नमस्कार, हांव आतां आसा बिचोले कुचेले म्हणटा थंयसर, आनी तुमी पळयात रस्त्या कुशीक हांगा उजो पेटलेलो आहा. सगळे दाखयात हो उजो पेटला काय हो उजो कोणी घातला. स्पेशली म्हाका दिसता खुबश्यो काजी बिजी आसा हांगा. हीट कसली मारता तेतून हो उजो सगळे कळ्ळा. मातशें सबंद पेटयला. आमी तुमकां आतां ही सगळी हें दाखयता, म्हणजे पळया तुमी. हो पेटोंक ना, हो उजो पेटयला. अशी आमची जंगलां नश्ट जाता, जंगलांत रावपी सगळे प्राणी नश्ट जाता. आतां ह्या जंगलांत कितके तरी सोरोप आसतले, बाकीची जनवरां आसतलीं, ते बाबडे वयतले खंय. आनी हांकां उजो पेटल्या उपरांत, तांकां उजो पेटल्या उपरांत मागीर फुडें कितें. तुमी जी परमिशनां दिता पळय प्रसाद कसो, सर्प बाधा म्हणून आसता. हांव स्पेशली सांगता फॉरेस्ट मिनिस्टराक आनी TCP, सर्प बाधा म्हणून आसता ती खंय 7 जन्म सुद्दां फाट सोडिना. हेची दखल घेवची तेणी. हे पळय, हे सगळें जळ्ळें, कंप्लिटली गॉन. कितें म्हणून हें आतां शुअर हांगा कितें बिल्डिंगे बी येतल्यो पळय. हांगा कितें तरी स्प्रिंग व्हॅली बी म्हणून कितें तरी आहा. सेटलमेंट म्हणून बरयला, सेटलमेंट म्हणून बरयला. दीस इज रोड अँड दीस इज जंगल. ह्या जंगलाक कंप्लीट उजो लागलेलो आसा. म्हाका दिसता दखलूय कोण घेयना. असोच जर हो पेटत रावलो तर म्हाका दिसता हो वयर ताका वयतलो आनी कंप्लीट जंगल नश्ट जातलें. आमी पयलें तालिगांवान उजो लागलो, आतां हांगा उजो लागलो. म्हणजे गोंया तुमी पेटयल्या शिवाय रावचे ना अशी शपथ बी घेतल्या काय. अजून जंगलां कशी नश्ट जाता ती दाखयता. येयात. आतां आमी उजो पयलो न्ही. आतां मातशें हांगा पळयात, एक कॅनल आसा हांगच्यान, ते गव्हर्मेंटाचें कॅनल, थंय नोटिसूय आसा. उदक व्हांवता पळय दाखयता. उदक व्हांवता. जस्ट तेजे ऑपोजीट सायडीच्यान, जस्ट ऑपोजीट हांगा सगळें प्लॉटिंग चल्लेलें आसा. प्लॉटिंग म्हणजे जंगलां नश्ट आनी जो उजो थंय वयर पेट्टा. म्हाका दिसता त्या उजो घालच्या कारणां फाटल्यान बी असलें प्लॉटिंग आसूंक शकता. आयज हें जें कितें चल्लां पळय, हें खऱ्यांनीच गोंय खंयच्या वाटेन वयता म्हाका खबर ना. अशें उजो घालून घालून, उजो पेटोवन पेटोवन जंगलां नश्ट करप, जंगलांतले प्राण्यांक नश्ट करप आनी कांयच दवरप ना. आनी हेच म्हणटा सोरोप वाचोवपाक जाय, बेबे वाचोवपाक जाय, हें वाचोवपाक जाय, तें वाचोवपाक जाय. तर ही जंगलां नश्ट करून तुमी वाचोवंक कितें सोदता. आयज हो एक प्रश्न आसा जो म्हाका पडलेलो आसा. इट्स व्हेरी व्हेरी डेंजरस सिच्युएशन. आनी म्हाका दिसता हांकां NOC कश्यो गावता, TCPची परमिशनां कशी गावता पळय. TCPची परमिशनां कशी गावता. ही सगळी परमिशनां एक्चुअली रिवोक जावपाक जाय. कारण सपोज जर ही जायना जाल्यार हेंचेर सगळ्यांचेर केसी फायल जातल्यो. बिकॉज आय फील इट इज अ डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट. ही जावंक जायना. वी आर ऑन द लिमिटेड ऑफ हायट. हें सगळें पाड पडलेलें आसा. हें सगळें स्टॉप जावपाक जाय, हांगा बंद जावपाक जाय. व्हेरी डेंजरस सिच्युएशन. अशें जर प्लॉट केलें जाल्यार म्हाका दिसता पळय वयर पळय तो उजो पळय, तो सगळ्याक उजो धुवरो दिसती पडटलो. हे सगळें जंगल काबार करपाचो जो प्रयत्न आसा, हे बिचोले दिसता ही एरिया. बिचोलेच्या आमदारान मातशें नजर घालची हेचेर, कारण आमची नजर पडलेली आसा. आमी तरी वगी बसचे ना. कारण हें सगळें डिस्ट्रक्शन बंद जावपाक जाय. काय TCP करूंक कितें उठला आनी फॉरेस्टाची बिलकूल नजर ना. हे जे फॉरेस्ट ऑफिसर आसता ते कितें करता. येदो व्हडलो उजो पेटलो तरी तांकां कांय खबर आसना. तुमकां कामाक कित्याक दवरल्या थंय. पगार कसलो घेता तुमी. हें सगळें बंद जावपाक जाय एमर्जन्सी. आनी जाता तितको प्रयत्न जावपाक जाय. हांव म्हणटा सगळ्यांचेर एक्शन जावपाक जाय. ही एक्शन कित्याक जायना तें म्हाका कळना. हांगा कितें हें कितें
कितें दिसता स्टोन कितें स्टोन माइन्स आहा दिसता स्टोन मायनू आहा कितें इलिगल हांगा करया ओपन हे कितें चल्लां पळय म्हाका खबर ना जंगलां नश्ट करप जंगलांनी इलिगल स्टोन मायनी हाडप तांकां उजो पेटोवप तेज्या उपरांत त्यो पुरप तेजे प्लॉट करप विकप अरे अंधाधून केल्या इतके पयशे घेवन वयतले खंय रे तुमी हा गरिबांक तरी कितें दिता तुमी तेंय ना गरीब कल्याणा खातीर कितें करता तेंय ना फक्त आय डोंट नो कोणाचें कल्याण करूंक सोदता दिस इज व्हेरी बॅड सिरियस आसा आनी हेजेर हे मातशें दाखय हे प्लॉटिंग जे सगळें चल्लां पळय हे इमिजिएटली हेज्यो सगळ्यो परमिशनां रिवोक जावपाक जाय नाजाल्यार हेजेर RTI थ्रू हांवूय क्वेश्चन घालपाक सुरू करतलो इट्स व्हेरी डेंजरस आमची इकोसिस्टम सगळी सोंपली मरे हांगा